हाँ क्या क्या करके वही वही करते इतके देवा कडेन मागून आमी आयज हांगासर सगळ्या लोकांक येयलेल्याक आयज सगळ्यांनी आमकां आमच्या स्ट्रायकाक आदार दिलो, येयल्यान सगळ्यांनी आदार दिलो. इतक्या तिंका देव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक येयलेल्यांक. आनी आमच्या एमएलएक आयज तुमी येतलो सोडलो, देव बरें करूं सगळ्यांक. सोडल्या बेश्टी तो कोण आहा ताका पयलीं सांग. ते मेले तो तेका ऑफिसान सांगता तूं कितें लायव्ह वाचनाका. हांवें पिडी सोडल्या तुकाराम तो ऑफिसान सांगणार तूं ना मातसो होल्ड कर आं, रोकड काडनाका माराणी कर. सतीश मेटेरियल जैसे स्टैंड लेके ये है एक मोबाइल का दिया हार ने फोटो दिया साठी महालक्ष्मी देवीची नमन. पयलीं म्हणल्यार हो लढो खंय तरी 2000 चालू जालो आमच्या पाळ्या गांवांत. जे वयले डोंगर आहा ते सगळे गांवांत हाडपाक पावले. मागीर खंयचे तरी देवीचे कृपेन आमच्या राखणदाराच्या कृपेन स्पिरिच्युअल पावर करून करून ते 2020 पर्यंत थांबले. 2020 आमी व्हरताले, गांवचे भुरगे व्हरताले. गांवच्या भुरग्यांनी हो हातीन घेतलो लढो. आनी जेन्ना लढो हातीन घेतलो आमी चिंतूंक पडले आतां सारवार करपाक आमच्या खूब आसतलो. जेन्ना 2022 हांव आमदाराक मेवलो गिरीश बोरकर, तेन्ना तो निवडून येवनासलो. खंय तरी एक आशेची किरण दिसली म्हाका. मनोज परबाक जेन्ना झगडटालो पळयतालो म्हाजे भितर एक उर्जा तयार जाली. आमदार गिरीशाक मेळ्ळो, एक इलेक्शनाच्या निमतान ताका हांव मेळ्ळो. पूण जेन्ना तेज्या वांगडा हांव पावलां पावल फुडें वचत रावलो एक किरण दिसती पडली म्हाका की आमचो गांव होच साल्वार करून. हांव स्वार्थी आसलो, आमच्या गांवा लागून ते एवढो पावलो. पूण आयज तेका लागून खंय तरी हो लढो सक्सेसफूल जाला तो म्हाका दिसून येता. दुसरें म्हणल्यार जे आमची गांवची बायलां नाजाल्यार आमचे गांवचे जाणटे गांवचे तरणाटे आमी जेन्ना वारीक वयताले पंढरपुरा अशी सगळे डिफरन्सीस सायडीन दवरून एकवटान रावताली, रांदताली, जेयताली, हाताली, बरी खुशालकायेन रावताली. आयज खंय तरी अशें म्हाका दिसून येयले जे 7 दीस आमी खंय तरी पंढरपुरा वारीक येयला आनी आमचो गांव सोलार करपाक आमी देवा कडेन मागताले. अरे तुमची काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हांगसर अशीच रावची फुडाराकूय आनी आमचो गांवांत कितें संकट येत जाल्यार एकवटान आमी तो पयस करपाचो. गोंयभरच्या लोकांक एकूच सांगूंक सोदता, सगळ्यांक नांवां घेयना कित्याक नांवां घेयना जाल्यार सगळे खूब जाण आसा, सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी आमी एकूच सांगूंक सोदता की 60 वर्सां आमी नाजाल्यार 70 वर्सां कितले वर्सां रावतले आमकां खबर ना. पूण जी आमची भुमी आहा, जी आमची मायभूंय आहा, जी आमी मदरलँड आमची म्हणटा गोंयची, आयज तुळशी आमच्या जाणट्यांनी ह्या भुरग्यांक आमचो जो येणारा काळ तांकां बरे प्रमाणे उरोंक जाय म्हणून साल्वार करून दवरलेली. आयज जे जमनीर आमी ल्हानसून व्हड जाले, जे जमनीर आमचे भात पिकोवन आमच्या जाणट्यांनी आमच्या आवय बापायन आमचे पोट भरले, जे जमनीर भाजी रोवन खूब भुरग्यांक व्हड केले, जे जमनीर आयज बरें वातावरण दिलें, आमकां बरें पर्यावरण दिलें, बरो क्लायमेट दिलो, हे आवयक आयज प्रत्येकान सांबाळपाची गरज आहा. हे प्रत्येक तरणाट्याक, प्रत्येक जाणटे मनशाक, प्रत्येक भुरग्यांक, प्रत्येक बायलांक हो म्हाजो उलो. येणाऱ्या काळात हे जमनीचे कितेंय संकट जर येयले जाल्यार हे जमनी साल्वार करपाक आपलो जीव सुद्दां दिवचे पडलो जाल्यार तुमी वांगडा रावचे आनी हो हे जमनीक सांबाळचो. लास्ट वयता वयता एकूच गोश्ट सांगूंक सोदता, आमचे जे आमदार एसेंब्लीन आयज एक आशा धरून तुमकां लोक निवडून हाडटा. जे 39A जो डिस्कशन जावपाचें आहा एसेंब्लीन, जरी तुमी खरे नीज गोंयकार आसा, तुमचे ह्या जमनीर तरी मोग आसा, तुमचे ह्या गोंयकारांक जर तर मोग आहा जाल्यार हे 39A स्क्रॅप करचे, इतलेंच मागता. बोलला पायाकडे अभी तो मेरे दिमाग में मत
फ्रान्सिस फ्रान्सिस सिरीज नका हात येतो विष्णू कसा लावला सिरीज माईक दे ऑन करून दे. केलो पुढे तो ए फुडें दवर थंय दवर आनी लागीं व्हर मरे मायक मातसो फुडें घे म्हाजो हॅलो हॅलो येता ऐकू येता हॅलो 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 आमच्या पांयांच्या लोकांक पयलू पांयान शिरगांवचे जितले लोक आसा व्हडलो सुरवात जाल्लो पांयान गांवान आनी पांया गांवांतल्यान आमी जेन्ना पळोवंक गेले तेन्ना खुबशे आमकां सानंद्र मतदारसंघाचे लँग्वेज चेंज 39 अंतर्गत गावले आनी हेजे ऑब्जेक्शन्स आमी खुबशे फावटी घातले पण पांयांच्या लोकांनी स्थगीतपणान जो विरोध प्रदर्शन केलो आनी एकजूट रावले आनी प्रामुख्यान आमची बायलां जी दीस रात एक केली आनी गांवा खातीर भायर सरली. आयज आमकां एक लेटर गावला हांव मुद्दम पयलू तुमकां सांगता मागीर प्रेस ब्रिफींग दितलो. एक आतां आमकां एक लेटर गावला जे चीफ टावन प्लॅनर जे आमी ऑफिसान गेल्ले त्या ऑफिसाच्यान एक आमकां लेटर गावला आनी त्या लेटरान अशें बरयल्लें आसा की 39A अंतर्गत जितले सानंद्रे मतदारसंघान जे प्रपोजल्स आसा ते सस्पेंड करता विथ इमिजिएट इफेक्ट म्हणून एज पर द लिस्ट आनी आमची आख्खी लिस्ट ही आख्खी लिस्ट आमची एनेक्शर केल्या तेका सो दो आमकां जो कलेक्टर आसा तो ही हे सगळें घेवन येयल्लो आनी तेणें आमकां सांगलेलें की तुमचें कितें आसा तें डिसिजन तुमी घेया हेज्या बद्दल आमी तेन्नाच तेका सांगलें की एका मिनिस्टर कांय हें करूंक ना. तेज्या मागीर तुमचे कडेन मिटींग घेतली तुमचे कडेन उलयलो हें अशें आसा तें कशें कितें मागीर आमी लिगल एडवायस म्हणून नॉर्मा मॅडम जी आसा आमची ती एक वेल नोन आदवोगाद तिका लिगल एडवायस म्हणून आतां तिका मुद्दम रावल्ले आमी कितें ती सांगतात म्हणून तिणें म्हटलं ओके आसा म्हणून. तशेंच आतां तुमकां एक विचारपाचें आसा की आयज हें आमी मुवमेंट करून सगळे एकटे जावन हें केल्लें आसा तुमकां कितें दिसता आतां हेजेर आमी आमचो जो उपोशण आसा जो आमी दवरलेलो आसा जो आमचो स्ट्रायक दवरलेलो आसा हेजेर तुमी सॅटिस्फायड आसा हें फुडें स्ट्रायक हें करपाक बंद करपाक बायलांक विचारता तुमकां कितें दिसता. हॅलो बाकीची बायलां म्हणा आई तुमकां सगळ्यांक कितें दिसता आसा बरें आनी आमचे जल्मी भूपेश जल्मी वासू आसा मरे तुमचे कडेन वदू उलयला पळय आमकां तें लेटर येयला आतां कलेक्टर येतलो तेका आमकां ओसी दिवपाक जाय आनी ते सायन मारूंक नासली ओके आसा मरे आं हितून फक्त पांय शिरगांवचेच ना 84,000 पांय शिरगांव बट बाकीचे फूल सानंद्रे मतदारसंघाचे आसा पूण मुवमेंट आमचो तुमच्या गांवांतल्यान सुरवात जालो आनी तो फुडें गेलो गोंयभरांतल्यान तें जाल्लो म्हणून तुमकां मुद्दम विचारलो ओके.
गोंयभरांत तिडकीन गोंयभरांत उलय उलय गोंयभरांतले लोक जे हांगा आमच्या वांगडा एकटे रावले आनी इतले दीस जे आमचो झूज आसा जे गांवा खातीर आसूं गोंया खातीर आसूं आनी फुडले पिळगेक आसूं हे स्थगीत दीस आनी रात एकटे गेलो. रातचे पासून आमी पळयताले की कितलेशे जाण आमच्या वांगडा हांगा आसताले दिसाचे आसताले. सो तुमकां कितें दिसता हे जे एक आमकां स्टार्ट गावल्ली आसा म्हणजे तुमकां कितें दिसता तुमकां कितें दिसता हे ओके आसा? गोंयभरांतले जितले आमचे गोंयकार ह्या लढ्यात उपस्थित आसले ज्यांच्यानी ह्या लढ्यात आमच्या वांगडा हातीन हात धरून हे झूज दिले हे झुजाचे आयज एक कितें तरी फळ आमकां हांगा मेळिल्लें आसा. ही जी लढो आसा हो फुडें आनी खूब मोठो आसा बारीक ना पण हे एक बारीकसो आमचो जो लढो आसलो तो लढ्याक सगळ्यांनी साथ दिल्लो आसा. तांकां कितें दिसता की हे जे आयज आमकां एक बारीकशें फळ गावल्लें आसा हें सारकें आसा? सो हांव प्रेस ब्रिफींग दिता आतां सगळ्यांक हे घेवन. आणि खरें म्हणल्यार हांव नॉर्मली फक्त धमकी दिता नाल्यार ट्रीटमेंट दिता पूण आज हात जोडून मागता परत परत गिरेशान हॅलो ना करी So I am very honored to have been called. तुकाराम कोर्टात वयची पडटली आनी कोर्टांतल्यान तांकां परत परत धांवची पडटली. हें तांकां सांगलें की ह्या केसींचें कितें तुमी सरकाराक ही मेसेज पावया मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावया की ह्यो केसी ज्यो आसा ह्यो एक तर तुमी फाटीं मारच्यो पडटल्यो नाजाल्यार आमी हांगा कशें घालपाचें ना. तितून मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावयली आनी मुखेलमंत्र्यान म्हाजे कडेन उलयलें की ह्यो ज्यो केसी आसा 3 केसी जाल्या म्हणटा ते FIR जाल्या म्हणटा त्यो आनी तेणेन एश्युरन्स दिल्लें आसा की कितें जे करपाक जाय ह्या केसींचे काबार कशी करपाक जाय हें ते पळयतलो आनी हेजेर तो केसी ह्यो फुडें व्हरपाचो ना हें एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लें आसा. हांव परत एकदां जे मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्लें आसा हेजेर आयकोन जे तेणेन प्रमुख्यान हांवें तांकां सांगलें की बायलां गरीब आसा आमी तरी कितें करून येतले कोर्टान आमी कोर्टांतल्यान झगडटले एडवोकेट काडून कितें तरी करतले पण तांकां येवचें पडटलें एडवोकेट सोडूनच दिया पण तांकां स्वता येवचें पडटलें एपियर जावचें पडटलें हें रिक्वेस्ट जें आसा हें मुखेलमंत्र्याक करून हांवें तांकां सांगलां आनी तेणेंनी एश्युरन्स दिल्लें आसा की ह्या केसींचें आपूण कितें आसा तें क्लियर करतलो म्हणून. तशेंच जो व्हडलो लढो आमचो गोंयभरांत आसा तो लढो म्हटल्यार 39A ह्या 39A लढ्यात Now in the assembly, you can leave this place. You can leave this place.
assured that the Goans will come if what is promised does not happen. People are waiting to come and sit here and fight for Goa. So I think I suggested to him when he asked my advice, I said we must respect the Chief Minister, we must respect this document which has come, and we must hope and pray that our MLAs will think Goan, feel for Goa, their heart will go out to Goa, and they will see that 39A is a closed chapter withdrawn. That is रिलेशन एकदम फर्स्ट क्लास तरे कंप्लीट समरी काळी जात बायलान कितें केलां सालवार करतात गोंयांत MLAs न्हय चीफ मिनिस्टर न्हय हांगा वाळपय गेल्ली आमचे कोण आमची बायलां ती हांगाची मेळावलीची बायल ताणें व्हडली IIT भायर पडली हांवें चेंबर गेली चेंबर सगळी बायलांच येवन भायर तांकां सगळे प्रोजेक्टान भायर पडले आतां आज तुमचो 3रो एज्युकेशन जाला तुमीच केला तुमीच इतलो लोक भायर येवन हांवें तो व्हिडिओ पळयताना हांगा तुमी सगळे न्हिदल्यात ते टावन प्लॅनिंगान अरे तुम्ही सगळ्यांनी इतिहास केला ओपिनियन पोल सोडून दी दुसरे सगळे सोडून दी तुम्ही कितें टावन प्लॅनिंगान केला न्हू म्हाका तरी करूंक जायना तुम्ही म्हाकाय आशा आसा करो म्हाकाय आशा तगडी पळो कोणाची पण तुम्ही वचून ते न्हिदल्यात तुम्ही उरल्यात आणि तुम्ही भायर वचूंक ना यू आर ऑल माय हेरोइन्स थँक्यू एक दीस आम्ही सगळे भायर सरकारने आमकां एक चान्स दिवंक जाय सरकारान जाल्यार असेंब्लीन आमकां एकूच चान्स दिवंक जाय बेश्टें ना म्हणून आम्ही परत भायर सरतात गोंयकार ह्या आझाद मैदानाचेर आमची बसका जाली आयतार दीस सगळे लोक शेनवार दिसा येयले खुबशे लोक आयतार दिसा प्रचंड प्रमाणान ह्या 39Aच्या अगेन्स्ट ह्या मुवमेंटान आमकां बरो हातभार लागलो लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो आसलो आयज 6वो दीस उपोशणाचो आनी 7वो दीस आमच्या ह्या प्रोटेस्टाचो एक ह्या अंतर्गत हांगा मुखेलमंत्री येवन गेलो हांगा जो स्पीकर आसा हो स्पीकरूय आमचो येवन गेलो गणेश गांवकर तेंच्यांनी खूब कितें सांगलें आनी तेंकांय एक्सप्लेन केलें कालच्या दिसा BAC मिटींग जाली आनी BAC मिटींगेकूय आनी हें सगळें तेंकां एक्सप्लेन केलें कशें कितें घडणूक जाल्या आयज आमी पळयलें की आमच्या जे प्रोटेस्ट करपाक आमी सगळे गेल्ले आमचेर कंप्लेन्स घातल्यो FIR फायल केल्ल्यो आसा आनीक उरलेले आसा म्हूण सांगतात गोविंद बाब वचोन मुद्दम फायंड आवट केलें अलॉंग वीथ एडवोकेट आनी ते फायंड आवट करून आमकां FIR कॉपीयूय गावली सो हें जेन्ना जालें आमकां कलेक्टर येवन मेळोन गेले कलेक्टर आमकां एक लेटर आतां जे लेटर आमचे कडेन आसा हें लेटर तेंच्यांनी दाखयलें की हे तुमचें सस्पेन्शन करता जे सानंद्रे मतदारसंघात जितले 39Aच्या अंतर्गत प्रोविजनल आनी फायनल नोटिफिकेशन जी काडलेली आसा हेजी इमिजिएट रितीन सस्पेन्शन करता म्हणून हे लेटर जें आसा आनी अलॉंग वीथ तेका आमी जेन्ना सांगलें की एका एनेक्शर एड करपाक जाय म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी एनेक्शर एड करून हें लेटर आमकां दिलें हांगा आनी ह्या लेटराक लागून आमी खरेंच
मॅडमीक फोन मारलो की मॅडम आमकां तुमचे कडल्यान गायडन्स जाय की हें जें लेटर आसा हें सारकें आसा काय कितें. ताका लागून मुद्दम मॅडमीक आनी सराक आपयलो. तशेंच जेन्ना आमी पळयता की आमच्या लोकांचेर गांवचे लोक जे आसा जावं प्रामुख्यान आमची बायल मनशां जेंच्यांनी ह्या झुजान फुडें सरले, हें झूज दिवपाक लागून फाटीं सरोना कशें गांवाक लागून तेंचेर कंप्लेनी घातल्यो, FIR घातल्यो. म्हाजेर तरी घातलेल्यो आसा हेजे पयलू, हांवें त्यो घालून भायरूय मारल्यो. परत आमचेर घातल्यार व्हडलो फरक पडना. पण आयज ती बारीक लोक जे एक दिसाळ्याच्या कोतार कामाक वयता ते काम करून खंय ना खंय मातशें आपणाचें जोडटा आनी ते जोड जे आसा तेजेर आपणाचें पोट भरता. आनी तेंचेर अश्यो कंप्लेनी घातल्यो. म्हाका हितून दिसलें, हांव तेंचे कडेन व्हरून उलयलो की ह्यो ज्यो कंप्लेनी घातल्या हें कितें. ती म्हणूंक लागली आमकां तें हें ना. बट म्हाका खरेंच वायट दिसलें. कित्याक लागून कित्याक ह्यो ज्यो कंप्लेनी म्हाका खबर आसा, म्हाका 4 वर्सां गेली मेयावलीची केस जेन्ना आमचेर घातलेली, म्हाजेर मनोजाचेर आनी बाकीचे आमचे आसले वांगडी तेंचेर, तेन्ना 4 वर्सां एक केस झगडोन ती भायर मारपाक गेली. आनी ही गजाल जी आसा ती आमी कलेक्टराक विचारली आनी कलेक्टराक सांगलें की ह्यो ज्यो तुमी केसी घातल्या ह्यो टोटल फेक आसा. आमकां खबर आसा ह्यो भायर पडटल्यो, पूण लोकांक जे त्रास जाता आनी आमचे जितले लोकांक, कित्याक प्रत्येक जाण जाणटी बायलां आसा 90 वर्सांची पासून एकजूट जाल्ले आसा. हो आवाज ह्या पार्श्वभुमी वयल्यान, ह्या आझाद मैदाना वयल्यान गोंयभरानूच न्हू, देशभरानूच न्हू, अख्ख्या जगभरान पावल्लो आसा की हें 39A जी कीड लागलेली आसा ही कीड आमकां नाका म्हणून. आनी जेन्ना असलो जो लढो आसा त्या लढ्याक आमी एकजूट जावन हें काम करता तेन्ना आमचो डिमांड क्लियर आसलो की हें 39A जें आसा तें स्क्रॅप जावचें. पूण जेन्ना आमी हो डिमांड स्थगीत रितीन घालीत आसा, आयज आमकां जेन्ना मुखेलमंत्र्या कडेनूय हांवें डिस्कशन केलें, ताणें एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की हें आपूण आतां डायरेक्ट हें करपाक शकना, पण विधानसभेन जेन्ना अधिवेशन येता तेन्ना डिस्कशन जें आसा तें डिस्कशन दितलें. दुसरें म्हटल्यार जो काल BSc मिटिंगेक जावं ताच्या पयलू जेन्ना स्पिकर हांगा येयल्लो, स्पिकरा कडेनूय उलयल्लो आनी स्पिकरानूय एश्युरन्स दिल्लें आसा की 39A जो हें आसा एमेंडमेंट आसा तेजेर आमकां स्पेशल डिस्कशन हें तो ग्रांट करतलो. आनी तितूनय आयज आमच्या हांव आतां ऑपोजिशन लिडरा कडेन उलयलां की अशें अशें तेंच्यांनी सांगलां म्हणून. हें जें 39A जो कायदो आसा, आयज आमी पळयता की विरोधी पक्षूच न्हू, हांगा रुलींग पक्षाचे मतदारसंघ जे आसा हितूनय 39A आसा आनी हो आवाज सगळ्याक गुंजलेलो आसा. हें आमकांय खबर आसा की एसेंब्लीनूय वचोन तेजो स्थगीत जावपाक जाय, तो स्क्रॅप जावपाक जाय. जे एश्युरन्स आमकां मुखेलमंत्र्यान दिलां की हें आमकां ह्या विधानसभेन मुखेलमंत्र्यान तशेंच स्पिकरान दिल्लें आसा की ह्या विधानसभेन हे डिस्कशनाक हाडटले आनी हेजेर योग्य तो निर्णय घेतले. आतां हे योग्य तो निर्णय कितें आसा हो तेंचेर आसा, कित्याक मेजॉरिटी आयज BJPच्या आमदारांची आसा. आमी विरोधक 7 जाण आसा, पण हो जो एसेंब्लीन लढो आसा हो लढो आनीक नेटान घुसतलो. आमी सगळ्यां कडेन कितलींशीं कायदे कितलींशीं बिलां ही आमी घालता. तशेंच ह्या डिस्कशनानूय वांटेकार आमी जातले. लोकांचो आवाज म्हणून, गोंयकारांचो आवाज म्हणून हें 39A स्क्रॅप करपाक लागून विधानसभा अधिवेशन 6 तारखेच्यान सुरवात जातली. तेज्या मदीं केन्ना येता तेन्ना एज पर द बिझनस येता तेन्ना आमी हें घेतलें आनी एक गोंयकारांक आमी उलो मारता. आयज ही जी सुरवात आसा, हांव परत एकदां सांगता, ही सुरवात आसा, हें बॅटल फिल्ड आसा, वॉर फुडें आसा. हे वॉरान आमी सगळे एकजूट जावपाची गरज आसा. एक कीट जी आसा ती हांगा पेटलेली आसा, पण जेन्ना
अधिवेशनान म्हटल्यार जे आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की अधिवेशनान हे डिस्कशन जातलें, ह्या आयकून आमी आमचे जे 39A विरोध जो आसा हो आनीक मोठो जातलो. हांव मागता आमचे जितले आमदार आसा, जावं ते ऑपोजिशनाचे आसूं, जावं ते रुलिंगाचे आसूं, जावं ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, हे सगळे सोडून आमी एकजूट रितीन ह्या 39A विरुद्धान जेन्ना हे डिस्कशन येतले तेन्ना हो लढो दितले. आनी समज हे 39A ह्या विधानसभेन स्थगीत जायना, स्क्रॅप जायना, नाजाल्यार फुडल्या पावण्यार आमचो जो 39A विरुद्धान लढो आसा हो विधानसभेच्या भायर आतां जसो ह्या आझाद मैदानाचेर आसा तेज्याकून खर रितीन हो लढो फुडें वयतलो. जितली एश्युरन्सीस आमकां दिल्ली आसा मुखेलमंत्र्यान, आमच्या स्पिकरान जितली एश्युरन्सीस दिल्ली आसा, हो जो हंगर स्ट्रायक आनी ह्या हंगर स्ट्रायकाक खुबशे आमचे गोंयकार, ज्या गोंयकारांनी दीस आनी रात हांगा केले, कितलेशे जाणांनी तेंको दिलो, कितलेशे जाणांनी प्रेयर केलो, मागले गोंयानूच न्हू गोंयच्या भायर पासून जेंच्यांनी मोग दाखयलो की बाबा गोंया खातीर मोग हो म्हाका लागून मोग न्हू, हो गोंया खातीर मोग आसा म्हणून सांगले. खुबशीं बायलां आमची बसून हांगा येतालीं, रडटालीं, दादले हांगा येवन रडटाले, कित्याक तेंकां म्हाज्याकून चड आमच्या गोंयची आपुलकी आसा, ह्या गोंयचो मोग आसा. आनी हो गोंयचो मोग जो आसा हो ह्या मुवमेंटांतल्यान आमकां आनीक दिसून येयलो. तरणाटे आसूं, जाणटे आसूं, जावं भुरगे आसूं, ह्या सगळ्यांचो मोग ह्या मुवमेंटांच्यान आमकां दिसून येयलो. हांव खरेंच हात जोडून ह्या सगळे जितले गोंयकार हांगा जे येयले, जे गोंयकार हांगा येवंक पावना, जे गोंयकार भायर आसले, जेंच्यांनी प्रेयर केले, आशिर्वाद दिले आनी एक शक्ती दिली. कित्याक पयले फावट हांव हंगर स्ट्रायकाक बसला, केन्नाच हंगर स्ट्रायक म्हणटा ती हांवें लायफान करूं ना. पूण एक तकलेन जेन्ना विचार येयलो की आनीक हेंकां लडपाक लागून आमचे कडेन कांय ना, तेन्ना हंगर स्ट्रायक करची, कितें तरी हेंच्या तकलेन वयतले. खुबशे कमेंट्स, जे स्टेटमेंट्स ह्या भितूर येयले. हांव खरें मागता देवा कडेन की जे जे असले स्टेटमेंट केल्ले आसा आनी वायट, जे गोंयच्या वायटा खातीर स्टेटमेंट केल्ले आसा, तेंच्या तकलेन एक बरी बुद्धी दिवची की आमचें गोंय जें आसा हें गोंय फुडले पिळगेक गोंयची अशी बुद्धी दिवची. आनी खरेंच सगळे हांगा जमल्या आनी प्रेस जे आमचे जमल्या तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक दीस रात हांव पळयतालो की रातच्या 12, 1, 2 पासून आमचे प्रेस भावना आसताले. खुबसो आदार ह्या प्रेस भावांनी आमकां दिलो आनी सदांच दिता. तेंकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्याच ज्या आझाद मैदानाच्या ह्या स्वतंत्रतेचो जो लढो आसा हो दुसरो लढो म्हणूंक शकता आमी. आनी ह्या आझाद मैदाना वयल्यान आमी हे जी हंगर स्ट्रायक सुरवात केल्ली, सगळे आमचे हांगा आसा तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ही हंगर स्ट्रायक हांव आयज काबार करता. वयता वयता एकूच सांगतलो की आयज ही काबार केल्या, मात गरज पडली विधानसभा अधिवेशन आसतले, विधानसभा काबार जावन समज गरज पडली जाल्यार परत हंगर स्ट्रायकाक बसपाक फाटीं सरपाचो ना. हो जो लढो आसा हो आमी
सगळ्यांनी एकजूट जावन लढपाक जाय. हांगा कसलोच भेदभाव आमी करपाक जायना आनी हो फुडल्या पिळगेक एक बरी दिशा आनी बरें गोंय हें दिवपाक लागून लढो आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन परत हात जोडून मागता की ह्या लढ्यान आमी एकजूट रावया. विरोधी आसूं जावं रुलींग आसूं हेंकां सगळ्यांक मागता आनी मुखेलमंत्र्याकूय मागता की हें जें चल्लां गोंयांत हेजेर तुवें थोरायन पळोवचें आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचें. हांव मागता मॅडम नॉर्मा कडेन की लिगल पर्स्पेक्टीव आनी बाकीचें कितें आसा हें प्रणय तुझा हात काढ. याचा आवाज येतो. सगळ्या प्रेस भाव भयणांक पयलीं म्हटल्यार येवकार. आमचे जो मुवमेंट 39A अगेन्स्ट आनी जेन्ना पाळे गांवान हो 39A जे प्रोविजनल जावं अप्रुवल हे पाळे आनी शिरगांव ह्या गांवान स्टार्ट जाले तेन्ना हो मुवमेंट जो आसा तो सुरवात जालो. सगळे आमचे गांवकार एकठांय जाले आनी गांवकारांनी मेळोन एक आव्हान दिलें की आमी कशेय भशेन हे जे दोंगर आसा हे जे फॉरेस्ट ऑर्चर्ड लँड आसा, फॉरेस्ट आसा, न्यू डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, हेरिटेज सायट आसा, हे कशेंच आमी आमच्या गांवांतल्यान काबार करपाक दिवची ना. आनी हो जो लढो ह्या गांवांतल्यान सुरवात जालो. हांव खरेंच पयलीं म्हटल्यार ह्या गांवच्या लोकांक, कित्याक हे गांवचे लोक क्रांतिकारी लोक आसा, त्या लोकांनी हो लढो म्हाज्या भितरूय घातलो. आमी एक पेपर आनी डॉक्युमेंटेशन करून कंप्लेन्स विधानसभेन जावं विधानसभेच्या भायर प्रोटेस्ट खूब फावटी केले. पण लढ्याक जो आवाज दिवपाक जाय आसलो, जो हांगान उर्जा हाडून दिवपाक जाय आसली, हें म्हाका दिसता आमच्या पाळे गांवांतल्या लोकांनी दिली. जी बायलां मुद्दमून सांगता की जाणटी जावं नेणटी जावं भुरगीं भायल्या मनशांनी हो लढ्याचो हातभार लायलो. आमचे गांवकार जल्मी जावं बाकीचे सगळे जे गांवचे मेंबर आसा आनी गांवचे बरे मागपी आसा, ह्या बऱ्या मागप्यांनी हो लढो कसो उखलुपाचो वयर, कशें हेच्या बाबतीन गांवान अवेरनस करपाचें हें तेंच्यांनी बऱ्या पोट तिडकेन फुडें येयलें. आनी प्रत्येक वेळा जेन्ना जेन्ना हे 39A अंतर्गत इश्यू येतालो तेन्ना तेन्ना म्हाका उलो मारून आमी सातेरीच्या देवळान मिटींग घेताले. त्या मिटिंगेक आमकां बरो प्रतिसाद मेळटालो आनी लोकांचो एकूच म्हणणें आसलें की आमचो गांव जो आसा हो आमी राखपाक जाय. ह्या गांवाचे सहभोंवतणी जे आमचे निसर्ग आसा हे निसर्ग आमकां फुडले पिळगेक दवरपाक जाय. जेन्ना ही सुरवात जाल्ली तेन्ना आमी पयलू RGPच्या अंतर्गत 39A अगेन्स्ट लढो सुरवात केल्लो ओवरऑल. पण प्रोटेस्ट करून बसून त्या टायमार आमकां त्या पद्दतीन खुबशे लोक भायर सरोंक ना. पण हो लढो फुडें चालूच उरलो. पण जेन्ना ह्या गांवांतल्यान आमी 3 प्रोटेस्ट TCP डिपार्टमेंटान येले, प्रत्येक वेळा जेन्ना 39A ऑफिशियल गॅजेटाचेर येताले त्या टायमार आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले, आमची ऑब्जेक्शन्स फायल केली आनी ती ऑब्जेक्शन्स फायल करून आमकां अशें दिसलेलें की हे अप्रुवल्स एकूय एका जावची ना, कित्याक तितून आमकां खुबशे एडवायस आनी खुबशे जाणकारांनी आपले सगळे इनपूट दिवन ही आमी ऑब्जेक्शन फायल केल्ली.
पण इतले ऑब्जेक्शन फायल करून बसून हे जो निर्णय आसलो तो निर्णय आमच्या अगेन्स्ट गेलो. सान आंद्रे मतदारसंघात जितली प्रपोजल येयली ही प्रत्येक टायमार हांवें स्वता हेजो विरोध केलो आनी तेजे विथ टोपोग्राफी जावं एग्जॅक्ट कितें आसा हेजे सगळे लावन ह्या डिपार्टमेंटाक सबमीट केलो. पण इतले आसून बसून जेन्ना रिसंटीन एक अप्रुवल जो आसा फायनल अप्रुवल जो 39A अंतर्गत पांया गांवांत गावलो आनी तो प्रमुख्यान जे म्हातारीची घुमटी म्हणटा तेजे सारको सायडीक हो अप्रुवल तेंच्यांनी दिलो. त्या टायमार ह्या मुवमेंटाक पेस धरलो तेन्ना आमी ठरयलें की कशें करो या मरो हो जो नारो आसा हो आमी थंयच्यान सुरवात केलो की कशे भशेन आमी हे आमच्या गांवांनी हाडपाक दिवपाना कोणूय आसूं केदोय व्हडलो आसूं. आनी त्या लढ्याची सुरवात तेन्ना जाली आमची मिटींग सातेरीच्या देवळाच्या भायर जाली. मागीर जेन्ना आमी पळयलें तरी पूण कोण आयकना आमी एक मशाल यात्रा ही मशाल यात्रा सगळे पाळयेकार आमचे सान आंद्रेचे आनी बाकीचे सगळे गोंयकार एकटे जावन एक बरी मशाल यात्रा काडली. तरी पूण हो जो सरकार आसा हो बँड जायना जालो. जो सरकारा कडल्यान कांयच आमकां मेळोंक ना. तेज्या नंतर आमी ठरयलें की आमी आंदोलन जे आसा आमचे प्रोटेस्ट जो आसा हो TCPन व्हरतले आनी गांवच्या लोकांक घेवन आमी TCP डिपार्टमेंटान शुक्रार दीस गेले आनी शुक्रार दीस आमचो एकूच डिमांड जो आसलो आमी क्लियर कट डिमांड घातलेले. सगळे पाळ्यांचे आनी सान आंद्रेचे लोक एकटे जाले आनी डिमांड आमचो आसलो की सान आंद्रेन जितले 39A अंतर्गत पाळ्ये शिरगांव बाकीचे विलेजीस भाटीम आसूं मंदूर आसूं जावं कुर्का आसूं ह्या अप्रुवल फायनल अप्रुवल दिल्ले आसा जे हांकां ते स्क्रॅप करचे ते रद्द करचे आनी आमच्या लोकांक जे आमचे दोंगर शेतां भाटां जी आसा ही बरे पद्दतीन आमी कशी दवरचो आमचो निसर्ग कसो दवरचो. तेका लागून जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले तेन्ना तुमी पळयलें की आमी सगळे आमचे इनपुट्स जे आसा ते CTP चीफ टावन प्लॅनराक दिले. पण चीफ टावन प्लॅनर एक टायमार आमचे आयकुपाक फाटीं फुडें जावपाक लागली. पण जेन्ना आमी भायर वचून बसले तेंचेरूय मातसो प्रेशर येयलो. 4 सुमार आमकां आपोवन येयले भितर आनी म्हणपाक लागली की आमी तुमचें मान्य करता आनी ही जी फायल आसा आमी फायल रेडी केल्ली आसा ही फायल आमी फुडें धाडटा